डब्यान येता खुशालकाय भुरगे वाडो पोरयान करताय आपुरबाय फुडार पोरजोडीत जावंक देवा थाय मागताय एकवटार गिरेस्काय भुरगीं म्हणटाय माय पाय 2012 वर्सा 13 डिसेंबराची फादर मारियोन दोरी बांदलेली एकवटाची आल्तारा मुखार जुरार जाली मुदी घातलेली उतराची होली क्रॉसी गोरजेन सायन केलेली सासनाची रोलंड आनी केरळान वाट दोल्ली फुडाराची एकवटार 7 वर्सां पासून भुरगे ना या त्या दोतोराक मेवली कांयच फायदो ना देवाचेर विश्वास दवरलो देवाक सोडूंक ना सायबीण माय कुलो केलो सायबीण मायन साडूंक ना 2020 वर्सा पूत तांकां जल्मलो एकवटार देवान तांच्या उजवाड धाडून दिलो देवान दिलेले देणे पुताक मातून घेतलो रायलन पुताक नांव धरून क्रिस्ती धर्मान भितर काडलो पुताची आपुरबाय करून पुताक मोगान वाडयलो नाना पूण एकलोच पडटा म्हूण देवाक आपले मागणे उबारले रायलनाच्या मागण्याक देवान जबाब दिवून तांच्या एकवटार दुसरे फूल धाडून दिले 2022 वर्सा 25 तारीख ऑगस्टाची रोलंड केरळा ही तारीख उगडासाची या तारखेर देवान तांच्या वात पेटयली उजवाडाची दिव्याना तुवेक नांव घालून वात पेटयली बावतिस्माची एक फळो एक फूल दिवन नेटयली बागताची दिव्याना आयज तुका 4 वर्सां बोत्ता गोडपा गोडमा तुजी आपलीच तूं म्हणून सांबाळता ग्रँडमा नानी पापा मोगान तुका वेंगोयता एकटेंच मासी तुजे तुका कुशाल पोवका शेता ग्रँडपा स्वर्गा राजार रावन तुका बरें मागोन धाडटा आपुरबायेचो तूं तुजो एकादार तुका भेटयता